देवा माझ्या हे एक स्टेप सो आता हांव सगळे केक तुमकां ओपन करून दाखयता कितें कितें मेळ्ळा तें आं. सो गायज आमी आतां भोंवपाक वयता हळडीकुमा एंड आतां न्हू कुळागर दाखयता तुमकां सकयल हेवटेन आयज खूब आसा वाडे सो आयज वाडो सगळो तुमकां भोंवडोन हाडटा खंय खंय घरां आसा ती दाखयता. सो ह्या सायडीन हे फाटल्यान आसा न्हू तें रामाचें देवूळ. सो आमी वयता आतां सकयल हांगा कुळागरान हें घर आसा थंय आसा हळदी कुंकू सो दाखयता. ते कोणाले गे तें फर्स्ट घर ते कोणा मेळोन म्हणो तें हें दिसता गरमळ आवय देवा म्हाज्या की कसली स्वप्नां गे हांगा. गायज कुळागरांतली वाटो पळया कशी आसा ती हांगा सामकी फर्स्ट टायम येयला हांव हे सायडीन हांव केन्ना पावना ह्या रस्त्यान. सो आमकां परत हांगसरले परत वयर चडचें पडटलें कित्याक हांव गाडी वयर रस्त्यार दवरून येयला. काय बरी फुलां वेगळी युनिक कशी सो गायज पळया हांगा सगळे कुळागरान मदीं मदीं खंय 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 घरां आसा आनी आमी कितली वाट चल्ली आतां. सो घाम येयलो म्हाका सामको आनी आतां परत आमकां चलत वयर वचपा जाय. ही आनी चलो मेळटा मुगो वाट हांगा आसून गो हय हेंच्या हाडून तो बरो जालो. पळया गायज वाट पळया ही कसली ती सवका चल गे आवय देवा म्हाज्या हे एक स्टेप बरो अशी केल्ली आमी आनी पावसान हांगा उदक व्हांवता अशें वॉटरफॉल वयल्यान सकयल असो. सो आतां 5-6 घरां भोंवली आसतली आमी आनी आतां आनी एक घर उरलां हांगा मागीर परत त्याच रस्त्यान परत वयतली रस्त्यार वयर. सो गायज फाल्यां हे सायडीन आसा तो हळडी कुकूम सो आमी परत येतली फाल्यां हेवटी पळोवया. आनी आतां ही स्वप्नां चड जाय फूल पळया गायज कितली स्वप्नां ती ही पळया कशी चडटा ती फाटल्यान पांय बरोवन येवपाचें हांगा चडटा म्हणल्यार. साडी पळया म्हाज्यान साडयेन चलोवंकूच जायना आनी 2 बॅगां हळडीक म्हाजी आनी हो चडाव. सो गायज पळया हांगा काजू चोरल्या कश्यो आनी ही पळया गाडी फायनली डेस्टिनेशन अरायव्ड. सो गायज पळया आमी आतां दुसरे वाड्यार पावली. सो हांगा म्हाका एकटेन आपयल्लें तेका लागून स्पेशल येयला हांव हळडी कुकमाक आनी वाट पळया कसली आसा ती आनी काळोख जालो. पोरू आमी ती वटेन पावली काळखां हे पळय ये वाटेन ये ही स्वप्नां न्ही अशी ती सकयल देंवन. सो पळया पाटान उदक कशें व्हांवता तें पळय आमी खंयच्यान पावली मगे निट्ट पावतली.
देऊन थोड्या सो गायज वाट पळय हांगा एक एक सपन फक्त कशी देवपाची आनी हांगा एक लायट आसा सकयल हांगात खंय तरी घर आसा तें पळोवया आतां खंय तें गायज वाट पळया ही कशी चलपाची ती एक एक सपन देवपाचें हय टिचर हय सवका देव गायज पळया कशी सपना ती हे काय सो गायज परत पावली आमी वयर पाठार खरोच मारली आमगे पांय बीन भरोन येयले वयल्यान सकल्यान वयर येता म्हणल्यार इतलें सकयल आसा घर हांगा चडटा कशी हें पळया उदक वता हें आमकां गे उदक हें सगळें कुळागर आनी लास्ट थंय घर सामकें पत्ताक जर तुमी असले सकलीतले घरा सकयल रावता न्हू आनी कितें मोबायल बिबायल कितें विसरली जाल्यार परत वयल्यान सकयल येवप जावपाचें ना हें सगळी पार्किंग एरिया हांगा आनी पळय हांवें गाडी लायल्या सो गायज आतां आमी गाडयेन भोंवल्यात घरा गेले बायक दवरली आनी इल्ली वायनां घेतली आतां आमी वयता खांडेपारा आनी घामाचे पावळे पळया कशें जालें तो जाम पडला आयज आनी ताणून सामकी हेजी सामकी कसली न्हीद म्हणटा ती कुंभकर्णाची न्हीद पडटली म्हाका आयज इतलें चल्लां आयज आमच्या वाड्यार न्हू अशी खंय खंय घरां सांगो येना फर्स्ट टायम हांव एक वाट एक्सप्लोर करता आनी लास्ट टायम सुद्दां त्या पुला वयल्यान गेल्ली आमी तो पूल तो बारीकसो सामको पडत जाल्यार सकयल वांगडात आनी कितलीं जाणां म्हाका मेळ्ळी जी न्हू म्हाजे ब्लॉग्स पळयता आसतली सो कळटा मागीर म्हणटकीर एक आनी दोग तीग जाणांनी म्हाका म्हटलें आयज व्हिडिओ घालूं नाका म्हणून सो खुबशीं जाणां अशी व्हिडिओ पळयता सो अशेच व्हिडिओ म्हाजे पळया आनी लायक आनी कमेंट करा कमेंट करीन तुमी फक्त लायक करता आनी दवरता सो म्हाका कशें कळटलें कोण कोण पळयता ती म्हाजे ब्लॉग्स सो आयच्या वाटेन गेली न्हू थंयच आनी आसा अर्द्याचे खुबशे जाणांचे फाल्यां आसा सो फाल्यां परत भोंवतली पळोवया आतां खंय खंय पावता ती एक एक कितें जाता एक वयर घर म्हणल्यार एक सकयल मागीर परत एक दुसरेच कडेन आनी गाडी अशी बायक घेवन वयतले जाल्यार बायक घेवन वचपाक चान्सूच मेळना बायक एक कडेन उरता आमी एक कडेन सो आमकां परत गाडी वयर दवरलें म्हणटकीर आमी परत सपन चडोन वयर वयचें पडलें परत रस्त्यार सो आनी घामा पावल्यो आनी लास्ट घरान जे दाखयलें तुमकां तें आनी सांगोच नाका इतलें सकयल न्हू आनी फक्त एकूच स्टेप ते एक स्टेपाची पांय दिवन दिवन सकयल वचपाचें आनी तांकां चान्सूच ना खंय आनी खंयच्यान ऑप्शनूच ना वचपाक सो गायज आतां आमी न्हू सोयऱ्यांगेर वयता आनी मागीर येतकीर सगळीं जे कितें वयरूक म्हाजें सामान मेळ्ळा न्हू तें दाखयता मागीर तुमकां कितें कितें मेळ्ळा तें हांवूय एक्सायटेड आसा हांवें पळोवना सारकें कितें कितें दिलें तें आनी सो तुमकांय बीन एक आयडिया मेळटली नेक्स्ट इयर कितें वाडपाचें तें बीन सो पळोवया मागीर ब्लॉग आतां सद्या वयता अजून पावना आमी वाटेर आसा कितें म्हणटालो सवका जाले लोकांक हालोवनाका म्हणल्यार लोकांक कसो हालयतलो तो सो वायनां म्हाजी न्हू खूब उरलेलीं कित्याक त्या दिसा न्हू खूब जाणां पावना आमगे आमचें लास्ट घर न्हू सकयल सो चडशीं जाणां दुसरे सायडीन अशेंच जाता आतां पळयलां आसतलें तुमी आतां रोड कशें आसा ते आमचे थंय सो अर्दी मागीर बेजारोन येवना लेट जालो म्हणून सो तेंची वायनां चडशीं आयज खूब जाणांची वायनां पावयलीं हांवें परत उश्णें वायन तें सो कोण कोणागेर गेलें न्हू हांव ती कोण येवनाशिल्ली तेंगेली परत तांकां रिटर्न केलें म्हटल्यार म्हाजें जें आशिल्लें तें तांकां दिलें खूब जाणां आमगेर पावना त्या दिसा पावले आमी सोयऱ्यांगेर पूण सोयरी ना हांगा खंय तरी गेलें तोरण पळया काय बरो तो हांगा बेस्ट मुट्टे लायल्या तोरण सो गायज पावली आमी घरा आनी 8:30 जाली आमकां येता म्हणल्यार आनी खोपला पळया कितें जालें मागीर सो आतां हांव सगळें एक एक तुमकां ओपन करून दाखयता कितें कितें मेळ्ळा तें आं सो हें पळय हें दिश्टी पडटा फस्टूच वो कोणी तरी उजवाती पुडो वाटला सो हें पळया रवा वाटलो कोणी तरी अगेन रवा वो म्हाका दिसता 250 ग्राम आसतलो आनी वो हाफ kg मे बी आय डोंट नो ही कोणी तरी 5वी कांकणां वाटली ही म्हाका खबर सुद्दां ना कोणाली वाटली ती हांवें पळोवच ना
हे पळय कोणी क्यूटशे कायदन वाटला बरें दिसता पळोवपाक ही कोणे आरशी आनी फणी वाटल्या ही कोणागे फ्रुटी दिल्ली आमकां पळोवपाक हा आतां पिवो नाका ही आली फ्रुटी सो हे पळया गोड वाटलो कोणे तरी हो पॉन्ड्स पावडर हांव यूज करता बरो जालो म्हाका 10 रुपयाचो ही आनी एक बॉटल मेळ्ळी यांच्या ही आनी फ्रुटी मेळ्ळी सो शिरा उपीट सगळें करपाक आतां रवो दिला 3 रव्याची पाकिटां मेळ्ळी म्हाका हो कोणी हँड वॉश वाटला हो कळ म्हाका कोणे वाटलो तो सबस्क्रायबर म्हाजी व्हिडिओ पळयता ती सो हे सुद्दां चणे वाटले हे कळ म्हाका कोणे वाटले ते तिवूय बीन पळयता खंय म्हाजे व्लॉग्स भाभी एकटी देन हे कितें शायनींग पावडर ही चवथी कडेन यूज जातली पितांबरी आनी कितें आसा ओके आनी कोणागे तरी गोड वाटला हो यांच्या बिस्किटे पुडो हो कळ म्हाका कोणे वाटलो पयलीं वाटले ते तुगेलेच ते सगळे आणि फायनली हे पळया हे ताट वाटला सो आमच्या वाड्या वयली बीन म्हणशा तुमी आमकां खंय चुकलें हें ताट काय म्हणून सगळें आमच्या वाड्या वयले न्हू हे आमच्या सोयऱ्यांचे तेंगेर गेल्ली आनी कोणागेर खाणेबरा गेली न्हू सो थंय वाटलें हें ताट जालें केली नाही सो फाल्यां परत आनी हळडीकुमा वयतली आमी फाल्यां बीन खूब आसा हळडीकुम सो ब्लॉग पळया आनी जर ब्लॉग आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात मेळुया नेक्स्ट ब्लॉगान बाय बाय